2 दीस फाटीं तुमी एक गजाल आयकली आसतली जी आयकून आख्खे गोंयभर एक अशें वातावरण पसरलें की एक गोंयाचें वातावरण सगळ्यांच्या मनात निर्माण जालें। आमी आयज धाडाची वाडी हांगा आसा आनी ह्याच गांवांत ह्याच जाग्याचेर 100-200 मिटराचेर हांगलो आमचो गांवचो भुरगो देविदास कोनाडकर हेचो मर्डर जालो। यूपीचे थोड्या भुरग्यांनी मातशी झगडी जाली म्हणून तेचो रिवेंज घेतना त्या भुरग्यांनी आमच्या गोंयच्या भुरग्याचो जेचें घर हांगा लागीं आसा घरच्या पासून 100 मिटराचेर त्या भुरग्याचो मर्डर केलो। हो एक गोंयचो भुरगो जेची 3 जाणां भुरगीं आहा, आवय आहा, बायल आहा आनी फाटल्यान कोण ना। ह्या भुरग्यांक अशेंच सद्या वाऱ्याचेर त्या भुरग्यांक ह्या मायग्रंटांनी आयज उडयल्ली आहा। आमी 2017 पासून लोकांक सांगत आसा हे मायग्रंट आयज गोंयांत येता ते बरेचे न्हू। आयज हे मायग्रंट येता हे गोंयकारांक मारून उडयतले, घरांत घुसोवन मारून उडयतले। आयज तेंच्यांनी तेका झगडी जाली म्हणून, मातशी झगडी जाली म्हणून तेका रस्त्याचेर रिक्षेन व्हरोन रस्त्याचेर तेच्या गाडये फाटल्यान रिक्षा मारली, तेका घोसडून फुडें येलो, तेचो कान कट केलो आनी तेका जितो मारलो। हे मायग्रंट जे गोंयांत येता हेंचे हिस्ट्री कितें आसता कोण चॅक करिना। हांगा पुलीस येता तेंकां पुलीस क्लियरन्स दिता, तेंच्या गांवांत ते कितें करता, तेंच्या गांवांत ते तडीपार जाला, तेंचो बॅड रिकॉर्ड आसा हे कोण चॅक करिना, क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा कोण चॅक करिना। हांगाले जे पंचायती आसा पंचायती एक तर ते कारवाई करता, लोकांक हाडपाक सांगतात, थोडे पंचायती काम करतात, थोडे पंचायती लोकांक सांगले म्हणून कितें आता लोक इन्फॉर्म करिना आनी ह्या कारणाक लागून असले हे विशय आसा ना असले इन्सिडंट आहा हे गोंयांत खूब कडेन घडटा। आयज गोंयांत प्रत्येक दिसा एक ना एक मर्डर जाता। प्रत्येक दिसा तू फेसबुक ओपन कर, तू न्यूज चॅनल ओपन कर, नाल्यार पेपर ओपन कर, डेड बॉडी फावंड, एक मेल्ले मोडे मेळ्ळे म्हणून तुका न्यूज येता। आयज गोंय आमचें आसलें कितें आनी जालें कितें। आयज रेव्होल्युशनरी गोंस बोळ मारता म्हणून थोडे म्हणटा, तेंकां तुमी कित्याक टार्गेट करता, मायग्रंटांक कित्याक टार्गेट करता। इंडियन कोणूय खंयसरूय वचपाक शकता पूण खून करपाक शकना। आयज जे आमच्या गोंयकारांचेर जर ही परिस्थिती येयल्या जाल्यार हेका कारणीभूत आमी गोंयकारूय आसा आनी तशेंच हे पॉलिटिशियन जे हांकां राखून दवरता, हेंची वोट बँक तयार करता, हांकां सांबाळून दवरता, हेंच्या प्रोग्रामाक वचून नाचता, तांकां गोंयांत येयल्या उपरांत सगळे कागदपत्रां तांकां धंदो काम सगळें प्रोवायड करता, हे तितलेच जिम्मेदार आहा। आमी गोंयकार हेचो विचार करिना, आमी हे जाल्या उपरांत सोडून दिता। फाल्यां आयज ह्या भुरग्याचें आमच्या जालें, फाल्यां आनी कोणाचें जातलें। आनी स्पेशली पेडण्या मतदारसंघात नाल्यार पेडण्या ह्या मोपा एअरपोर्टाच्या सभोवताली जे गांव आसा, सराउंडिंग जे गांव आसा, ह्या गांवांचेर आयज जे अतिक्रमण चालू जालां आनी अतिक्रमण फुडें जातलें हें सादें न्हू, हें व्हडली गजाल आहा। हांगा हॉटेल इंडस्ट्री येतली, हांगा आनी कसले प्रोजेक्ट येतले, हांगा मॅक्झिमम मायग्रंट हांगा येतले आनी हांगा कामाक रावतले, रेंटाक रावतले, लोक तांकां रेंटाक दवरतले, तेंचो कसलोच बॅकग्राऊंड चॅक करिनासतना तांकां रेंटाक दवरतले आनी फाल्यां हेच लोक आमच्या गोंयकाराचो खून करतले, आमच्या चेडवांचेर रेप करतले, मर्डर करतले, आमच्या चेडवांनी बायलांक ते भायर सुद्दां सरपाक दिवपाचे ना। ही परिस्थिती आमची गोंयांत आयज जाल्लेली आनी ह्या फुडें आनी बिकट जातली। सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय। आमी मागता लोकां कडेन जे आमी जे कितें सांगता पळय फकाणां धरूं नाका। जेन्ना धारगळे मिटींग जाल्ले तेन्ना आमी तुमकां सांगलेलें की हो एअरपोर्ट जो जाता हो तुमच्या बऱ्याक न्हू वायटाक काबार करतलो, पेडण्या मतदारसंघ पेडण्याचे गांव काबार करतलो। आयज ते जाय दिला। आतां आमी परते सांगता, हे जे मायग्रंट गोंयांत येतात, जे अनकंट्रोल इन्फ्लक्स आसा, म्हणजे जाय तेच्याकून चड येतात, कसलेच पोलीस व्हेरिफिकेशन नासतना येता, क्रिमिनल बॅकग्राऊंड घेवन येता, क्रिमिनल कल्चर, क्रिमिनल आपले ट्रेडिशन घेवन येतात हांगा आनी हांगा गोंयकारांक कितें मारतात। ही सुरवात आसा, हेच्या फुडें खूब आनी कितें कितें जावपाचें आहा। हांगालो आमदार जावं नाजाल्यार बाकीचे आमदार जावं, हे बीजेपीचे आमदार जावं, हे सगळे सुशागाद आसात, हे वोट बँक करिता। आमकां ते दिसता ते वोटर नाल्यार कामगार म्हणून। आयज आमी तांकां मर्डरर म्हणून पळयना, आयज जेंच्यांनी मारला ते मर्डरर खून आनी अशे कितलेशेच मायग्रंटांनी गोंयकारांचो खून केल्लो, गोंयकारांचो खून करीत आसा, रेप केल्ले आसा, मॉलेस्टेशन केल्ल्या, चोरयो केल्लेल्या। जे लोक आमकां शाणपणां सांगतात, जे इंटेलेक्च्युअल गजाली करतात, जे इंडियन म्हणून जे गजाली करतात, तांकां सांगपाक सोदता आमी इंडियन। आयज जो भुरगो मेला, जेचो मर्डर जाला, तोय इंडियन, तोय गोंयकार। जाल्यार ह्या भुरग्याक लागून तुमकां उलोवपाक जायना, ह्या भुरग्याक लागून तुमी टीव्ही डिबेटाचेर उलोवचे ना।
तुमचे इंटेलेक्च्युअल गजाली सांगतले, मतांची मोजणी तुम्ही सांगतले, हांगा इतली मतां थंय तितली मतां, बीजेपीन हे केले, काँग्रेसीन ते केले, कोण हे करता ते करता, व्हडले गजाली सांगतले, आरजी वोट स्प्लिटर, आरजी हे आरजी ते, मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट कित्याक अगेन्स्ट हेका लागून तापासतात आसा जाल्यार हेचे उलयनार. फाल्यां तुमच्या घरान जेन्ना मर्डर जातलो, तुमच्या घरान रेप जातलो पळय, तेन्ना त्या टीव्हीच्या डिबेटीचेर बसपाक ताकद सुद्धा तुमची नासतली. मेंटल जाल्ले आसतले, मॅड जाल्ले आसतले. कित्याक ह्या घरातली लोक आयज मॅड जाल्या, जेंचो खून जाला. ती आवय ते बाबडी बसलेली, तिचे 2-3 जाण भुरगे, 2 जाण भुरगे पयलींच काबार जाले, आतां हो तिसरो. घरापासून 100 मिटराचेर त्याचो खून जाता. आनी त्या आवयची परिस्थिती कितें आहा? जे गोंयांत पट्टे घालून हेंका लागून जे भोंवतात आनी मोदी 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 करून नाचतात, तेंकां विचारता फाल्यां तुमच्या घरान असो मर्डर जालो तरी गोंयांत पट्टे घालून भोंवतले? तरी ह्या मायग्रंटांक इंडियन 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 म्हणून हांगा घरान राखून दवरतले? तेंकां प्रोटेक्ट करतले तुमी? हे कितले टायम अशें करीत रावतले? हाचो विचार करा. आयज आमचो गोंयकार गेला. आयज जर आमचे टॅक्सीकार भाव नासले, हांगले लोकल नासले जाल्यार पुलिसांचेर जर सोडलेले, ह्या प्रमोद सावंताच्या अंडर जे पुलीस स्टाफ आसा तेंचेर जर हे सोडलेले, ते मर्डर ना हिट अँड रन केस आसतली आसली आनी ते आपल्या गांवांक आसपाचे. हे सिंगम बिंगम हे बेश्टे दाखोवपाक छातयो फुलयता. कोणे धरला रे हेंकां? ते छातयो फुलयता तेका विचारता कोणे धरला हेंकां? भुरग्यांनी, लोकलांनी, टॅक्सी ड्रायव्हरांनी, ते जाले CID, तेंच्यांनी केलें इन्व्हेस्टिगेशन, तेंच्यांनी धरून दिला हेंकां. ह्याचो हे कोणे मर्डरर आहा तेंकां हेंच्यांनी धरून दिला. छातयो फुलयले म्हणून जावपाचें ना. हांगा कितें चल्लां? हांगा कितले मायग्रंट रावतात, कसली स्क्रॅप यार्डां चल्ल्या, कितले धंदे चल्ले, कितले झोपडपट्टे चल्ला. सगळ्यांक पुलीस सोडटा, आरामान दवरता. सगळ्यांक पुलीस प्रोटेक्शन आहा. आमी डायरेक्ट सांगता, सगळ्यांक पुलीस प्रोटेक्शन आहा. जर पुलीस प्रोटेक्शन नासलें, सारकें पुलीस व्हेरिफिकेशन जाल्लें, तेंच्या गांवच्यान जर तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन हाडपाक लायिल्ले, पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट हाडपाक लायिल्ले, लॉ अँड ऑर्डर जर सारखे आसले, आयज आमचो भुरगो आमच्या वांगडा आसपाचो. आयज येना. आयज हांगा भुरगे फुडें सरता जाल्यार पुलीस तेंचे फोटो काडटात, व्हिडिओ काडटा. हें कितें? जे भुरगे आपल्या भावाक लागून, आपल्या गांवच्या भुरग्याक लागून, तेंकां धरपाक लागून, चोरांक ते धरपाक लागून, ते मर्डररांक धरपाक लागून मेहनत करतात, तेंचेच तुमी व्हिडिओ काडटात. आनी ते फोटो घालून जाले, फोटो घातले म्हणून तुमी धरले म्हणून जाले. अशे कितले मर्डर हांगा जाले. ह्याच रोडाचेर कितले एक्सिडंट जाले, 4 भुरगे मेले. आनी गोंयांत कितलेशेच जातात. कोण धरता तेंकां? आमचो गोंयकारांचो जीव आहा पळय हो रस्त्यार पडला म्हणटा पळय. खरोच गोंयकारांचो जीव रस्त्यार पडला, कित्याक त्या भुरग्याक रस्त्यारूच तेंच्यांनी मर्डर करून उडयला. ही आमची लायकी करून दवरल्या. एक कुत्र्याक पासून व्हॅल्यू आसतलो, पूण न्हू गोंयकाराक. लोकांनी हे तकलेन घालपाक जाय, लक्षांत दवरपाक जाय. आयज जर आमी अशेच वोगी रावले, स्पेशली पेडण्या मतदारसंघाक सांगता, कित्याक हो जो डेमोग्राफीक चेंजीस जाता, हे जे मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता, हे तुमच्या बऱ्याक न्हू. हो मोपा एअरपोर्ट येयला तो तुमच्या बऱ्याक न्हू. आता जर तुमचे गांव सांबाळा, कोण रेंटाक दवरता, कितें दवरता, 100 फावटी क्वेश्चन करा, विचार करा, पंचायतीन कंप्लेंट करा. बरेपणा धरून रावो नाका. तो मता तो आपल्याक कितें म्हणटलो आनी कितें करतलो. फाल्यां रेंटाक रावतलो, भलत्या कडेन शेजारच्या घरा चोरू तुजे उखलून व्हरतलो, रेप तुज्या चेडवाचेर जातलो, मर्डर तुज्या घरातल्या भुरग्याचेर जातलो. तेन्ना तूं कितें करतलो? रेंट तो खातलो. हे खूब जाले रेंट दवरपाची भानगडी. येतात ट्रेनिंग येतात हांगा, गोंयकार रूम काडटात, तेंकां रेंटाक दवरतात. आनी हे पॉलिटिशियन आहा ते काडटात आनी तेंकां पद सरपंच काडटात, तेंकां वोटिंग कार्डां काडून दितात. सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन विनवणी करता, प्लीज हो इन्सिडंट लायटली घेवं नाका. आमी सगळ्यांनी सिरियसली घेवपाक जाय. आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी पळयतले की आमकां हांगा पेडण्या मतदारसंघात, कित्याक हांगा खुबशे मायग्रंट आतां येवपाचे, हांगा कितें आमकां अवेरनस कॅम्पेन करपाक मेळटा, लोकांक जागृताय करपाक मेळटा, आमचे गांव राखपाक मेळटा, आमच्या भुरग्यांचो, आमच्या गोंयकारांचो जीव राखपाक मेळटा. हो कितें तरी आमी प्लॅन करतले, आमच्या टिमी वांगडा बसून आमी डिसायड करतले आनी तुमकां अपडेट करतले. देव बरें करूं.